बरे हाडले तू पावडर आहे पावडर लाव रे पावडर पावडा एक माशे पावडर महत्वाचो दीस आयचो वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आणि आज तो सगळ्याकडे देशभरान सगळ्याकडे सेलिब्रेट जाता आणि आमचो सरकार पसून ह्या ड्रायव्हा भितर एक मोठें योगदान आपल्या सायडींतल्यान करपाक सोदता आणि त्या खातीर खुबश्यो येवजणो खुबश्यो प्रकल्प संकल्प आयच्यान हे सुरू जाता म्हणजे पत्रादेवी टू पोले ही पुराय जी हायवे आसा ही ग्रीन हायवे करपाचो एक प्लॅन आसा आणि थंयच न्ही जाल्यार गोंया भितरल्यो सगळ्यो ज्यो हायवेज आसा आमकां सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की तुमची म्हणजे आमची आतां वेर्णाची ती हायवे आसा थंय मदले मेरिडियन जो आसा ताजेरूय झाडां जातलीं ताच्या सायडीनूय झाडां जातलीं आनी अशें करून ओवरऑल म्हणजे ह्या 3 म्हयन्या भितर म्हणजे हो संकल्प जो आसा हो जून 5 तारीख ते सप्टेंबर पर्यंत चालू उरतलो 3 म्हयन्याच्या भितर मेरेन 10 लाख झाडां रोवपाचो आमचो सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी एनवायरमेंट आज सगळ्यांक खूब इम्पॉर्टंट आसा झाडां जितली जाता इतली रोवप हें खूब इम्पॉर्टंट हाजी खुबशीं वेगळी वेगळी कारणां आसा आमी आज पळयतात की ग्लोबल वॉर्मिंग पासून आज मोठ्या प्रमाणात आमकां त्रास करत आसा आनी सगळ्या सायडींतल्यान म्हाका दिसता हो सरकाराचोच एक काम आसपाक जायना हें म्हाका दिसता प्रत्येक सिटीजन जो भारता भितर रावता ताजें एक हें आसपाक जाय की आपल्याय सायडींतल्यान वॉर्मिंग ग्लोबल वॉर्मिंग कंट्रोल करपा खातीर नाजाल्यार आमचें एनवायरमेंट आमचें पर्यावरण सांबाळपा खातीर तांचेंय योगदान जावपा जाय सगळेच सरकाराचेर न सोडता आनी ह्या खातीर खुबशे आमी पळयतात की आमच्या सेंटरान पसून एक पेड माँ के नाम आमी ती येवजण हाडली आनी ताज्या अंतर्गत पसून म्हणजे शेकडे लोकांनी एक झाड आपल्या आवयच्या यादीन आमी आवय आमकां सगळ्यांक प्रिय आसता सो तिच्या यादीन आमी तें झाड रोयतात आनी त्याच दिसांनी जाल्यार खंयच्याय आपल्या वाडदिवसा दिसा पसून आपणे सगळ्यांनी सपोज संकल्प केलो की एक झाड तुम्ही बाकीच्यो गोष्टी करता आसतना सेलिब्रेशन करता आसतना सकाळी फुडें आपल्या बर्थडे दिसा सगळ्यांनी एक झाड रोयलें जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक जाण आपल्या सायडींतल्यान आपलें कॉन्ट्रिब्युशन कितें तरी पर्यावरण राखपा खातीर दितलो आनी ताज्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन अपील करता आनी थोड्याच दिसांनी आमी झाडां वांटपाक लागतले आमचे वास्को भितर 46 बूथ आसा ह्या 46 बुथांनी आमी सगळ्या कडेन ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह करतले म्हणजे पुराय वास्को भितर आमी हो ड्रायव्ह घेतले म्हणजे BJP मार्फतूय घेतले कोणाक सपोज झाडां जाय कसलीं जाल्यार तुमी आमकां अवश्य तुमी तुमचे रिक्वायरमेंट दिले जाल्यार ती झाडां तुमचे पर्यंत पावोवपाचो आमीय प्रयत्न करतले पूण सगळ्यांक लोकांक हांव एक आव्हान करता की पर्यावरण सांबाळप ही सगळ्यांची गरज आसा आयच्या दिसांनी केन्नाय पावस केन्नाय म्हणजे ह्यो असल्यो वेदर चेंजीस आमी फक्त फॉरेनाक पळयतालो बरें वत आसता जाल्यार झुप करून पावस पडटा हे सगळ्यो ग्लोबल वॉर्मिंगाच्यो एक हें आसता सायन्स आसता आनी ताच्या खातीर तें सांबाळून दवरप आनी झाडां रोवप चडांत चड ही करूंकूच जाय आज वास्को मंडळान आमच्या सगळ्यांक मेळून म्हणजे आज आमी झाडां लावपाचो प्रयत्न केला आनी थोड्या दिसांनी बूथ वायज आमचे सगळ्या कडेन झाडां रोयतले हांव सगळ्या भुरग्यांकूय आव्हान करता आज आमी जेन्ना खंयचोय आपलो बर्थडे आसता जाल्यार खंयचेंय बरें ओकेजन आसता आमी सेलिब्रेशन खूब मोठ्या प्रमाणार करता सेलिब्रेशन करचेंच आनी करूंकूच जाय ताजे बद्दल हें ना पूण तुमी तें करता करता एक झाड आपल्या आवयच्या नांवान तुमी लावचें अशें म्हाका सगळ्यांक आव्हान करून दिसता लास्ट टायम आमी सी बिल्डींग म्हणजे बायणा सेंट जोसेफाच्या भुरग्यांक घेवन आमी ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह केल्लें ती ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह तांणी आमकां मुद्दम आपयलें आनी तांणी दाखोवन दिलें कितली व्हडली जाल्या ती म्हणजे तांकां भुरग्यांक पसून एक उत्सुकता येतली आनी उमेद जाली की आतां ती म्हणटा की आमी ह्या वर्सा आनीक लायतलीं अशें सगळ्यांनी सपोज आपलो वांटो घालो जाल्यार म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आमी वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आज एक दीस सिंबॉलीक करता पूण तो वर्ल्ड एनवायरमेंट डे एक वर्स असोच चालू उरपाक जाय अजून पर्यंत तशेंच दवरला आनी रोड जातलो तेन्ना आमी तें झाड मदीं म्हणजे एक झाड जावपा खातीर खूब टायम लागता आमी रोवप एक दिसान जाता पूण तें येदी व्हडली जेन्ना स्वरूप घेता ताका 1 वर्स 2 वर्सां 3 वर्सां अशी जाता तें मारून उडोवपाक खंय खंय जाय थंय आमी थंय सेव करपाचो आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय खंय डेव्हलपमेंटा खातीर खंय आमकां ऑप्शनूच ना जाल्यार मारप एक वेगळी गजाल आसली पूण ताजें सबस्टिट्यूट खंय तरी आमी लावपाचें तें आमी प्लॅनिंग करपाक जाय अशें म्हाका दिसता हांगा सद्या कितें प्रोजेक्टाचेर तशें अपडेट आसा सर तुमी आयज झाडां लायतात खंय तरी तुमी हांगा वॉकिंग ट्रॅक करपा आशिल्ले आनी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सूय येवपा आशिल्लें ताजेर कितें अपडेट आसा हाजेर काम सुरू जालां आनी भायल्यान तें कंपाउंडींग सगळें स्टार्ट जालां म्हाका दिसता वास्को भितरलो सगळ्यान बिगस्ट वॉकिंग ट्रॅक म्हणटा तो
आमी हांगा हें केलां, हांगा प्रपोज केला आनी तो वॉकिंग ट्रॅक येतलो आनी ज्यो गोश्टी आमी सगळ्यो प्रपोज केल्या ते काम स्टार्ट जालां. म्हणजे टेबल टेनीस कोर्ट धरा नाल्यार क्रिकेट पीच धरा नाल्यार व्हॉलीबॉल कोर्ट धरा, फुटसाल धरा, बॅडमिंटन कोर्ट धरा, सगळें म्हणजे वास्कोकारांक एक टोटल एंटरटेनमेंट कम फिटनेसा खातीर हो एक झोन असो आसा आनी तो मॅक्झिमम म्हाका दिसता यूज जातलो. कित्याक आज वास्को भितर तशें आनी खंय वॉकिंग करपा नाल्यार खेळपा खातीर तशें फॅसिलिटीज खंयच ना. त्या खातीर तें जातलें. हांव आमच्या वास्कोचे कोमनीदादी कडेन लास्ट टायम जेन्ना इनॉग्रेशन जाल्लें तेन्ना हांवें तांचे कडेन एक मागणी केल्ली की आनी 4,500 स्क्वेअर मिटर फाटल्यान आसा. म्हणजे आज आमी बाउंड्रीचेर आसा पूण हाज्या फाटल्यानूय 4,500 आसा. तुमी तो एक सोशल कॉजा खातीर म्हणजे हे वास्कोचे बरें जातलें, हे वास्कोच्या बऱ्या खातीर तुमी तो जागो सरकाराक दिलो जाल्यार आनी मोठो बरो ट्रॅक जावंक शकता आनी बऱ्यो फॅसिलिटीज वास्कोकारांक मेळूंक शकता. त्या खातीर हांव कोमनीदाद मोरमुगांव तांच्या अध्यक्षाक आनी तांच्या पुराय टिमीक हांव रिक्वेस्ट परत करता. तुमकां सीएमान ऑनरेबल सीएमान रिक्वेस्ट केलाच आनी तुमी आमकां खुबशे कडेन मदतूय केल्या एनओसीज दिवन सिवरेजी खातीर हाज्या खातीर. हांगाय तुमी आमकां हेल्प करचो आनी हो जो ग्रावंड आसा तो एक आनी मोठो म्हणजे ह्या तालुका भितरलो सगळ्यात मोठो ग्रावंड जावपाची शक्यता आसा तुमी तो जागो दिलो जाल्यार. आनी तशें ऑनरेबल सीएमानूय तांकां रिक्वेस्ट केला की आनी बऱ्यो फॅसिलिटीज आपूण वास्कोकाराक दिवंक शकतलो. तेन्ना वी आर व्हेरी होपफूल. तर त्या एक दिसा पुरतीच सीमित नसून तो पूर्ण 365 डेज आमी मनोवपाक जाय. आयज म्हाका दिसता कितकीशींच वर्सां आमी पर्यावरण दीस मनयता पूण फाटलीं 2-3 वर्सां पळयत जाल्यार आमी ह्यो पर्यावरण दीस भरपूर सिरियस घेतला. आनी तुमी आतां गव्हर्मेंट स्कूल वास्को हांगा पळयत जाल्यार जी झाडां आमी 2-3 वर्सां पयलीं लायिल्ली ती आयज कितकी मोठी जाला. फक्त झाडां लावप ह्योच फक्त कार्यक्रम नासता, ते त्या झाडां पर्यंत उदक पावप, तांकां जाय ते दिवप हें खूब इम्पॉर्टंट आसता. आयज म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी पर्यावरणा बद्दलूय तितकीच सिरियस आहा आनी आमी हे खंय तरी तेंच्या प्रत्येक स्किमींतल्यान नाल्यार प्रत्येक डेव्हलपमेंटान पळोवंक शकता. आमी हांगाच तळ्या लागीं पळोवंक शकता की दाजीन केल्लें ब्युटिफिकेशन म्हाका तेजी याद करपाक आयज आमकां ते तळे इतके बरे दिसता. आमी जेन्ना हांगसरल्यान वयता थंयसरलो एक व्यू पळोवन खऱ्यांनीच आमकां मनाक काळजाक बरें दिसता की बाबा अशे तळे आसलेले आनी आयज ते अशे आहा. जशें शम्मी मॅडमीन सांगलें की नेक्स्ट जनरेशन, द कमिंग जनरेशन इज द फ्युचर. खऱ्यांनीच आयच्या जेनजी जनरेशनान कॉक्रोची भशेन सकयले सांडलेले खावच्या न पेक्षा तेंच्यांनी झाडां लावन देशाची उदरगत कशी बरी जातली हेजेरूय लक्ष दिवपाची गरज आहा. बरें दिसता आमचे बीजेपीचे आतां येणाऱ्या दिसांनी भरपूरशे कार्यक्रम आहा. ह्यो आमचो एक पयलो कार्यक्रम, मागीर आमचो स्पेशल आउटरीच प्रोग्राम येतलो, मागीर क्लिनिनेस ड्रायव्ह हा. प्लास्टीक ह्या एका स्पेसिफीक असो आमी प्लास्टीक क्लिनिनेस ड्रायव्ह दवरलेलो आहा. मागीर 21 तारखेक योगा डे कार्यक्रम आहा. सो अशे कंटिन्युअस कार्यक्रम लोकांच्या हिताच्या बाबतींत चालू आहा. पूण ह्या वर्सा स्कूल्स फाल्यां स्टार्ट जाता आनी ग्रॅज्युअली इन द कमिंग डेज आमी भुरग्यांकूय इनवॉल्व करून होच कार्यक्रम परती करपाचो म्हणजे आनी व्हडल्या प्रमाणार करपाची आसा. लास्ट इयर MLAन सांगलें तशें की आमी सेंट जोसेफाच्या भुरग्यां बरोबर होच कार्यक्रम केलो आनी तेन्ना आमी उलयल्ली की बर्थडेक भुरग्यांनी करचे. भुरगे एक्चुअली येवन आमकां सांगलें की आमी आमच्या बर्थडे दिसाक फोटोग्राफ्स धाडले. सो दॅट मेसेज म्हाका दिसता यंगर जनरेशना पर्यंत जर चड पावत, कित्याक आज दॅट इज द जनरेशन वी नीड टू टार्गेट. आज यूथ आमचे खूब आसा. आज खंय तरी नव्या जनरेशनाक जर कळत की झाडां लावपा शिवाय आमकां पर्याय ना, ही जी सगळी क्लायमेट चेंज आसा ही सगळी आमी स्टॉप करतली, भुरग्यां खातीर एक बरो हे सोडटली जाल्यार ट्री प्लांटेशन इज द ओनली ट्री प्लांटेशन आनी कॅरींग फॉर द ट्रीज इज द ओनली ऑप्शन. आनी आमच्या वटेंतल्यान जे लोक हांगा जमल्या ते प्रत्येक आपापल्या घरान आपापल्या बुथांनी येता त्या कांय दिसांनी झाडां